बपचे कुर्वेन आमच्या दुश्मनांतली निवारम का आमचे देवा बपचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सोत मनता देवा सोत पदवीदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोजणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्यास पुता आमच्या सूर्या तो पवित्र आत्म्या वरवी गौर सांभावलो अंगवार मारिये तावन सोलमोलो पोन सकाळ आणि कोस सोसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आणि ताका निगिलो तो मेल्या मोदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन चलो सरकार सोडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला तुई तांग शिव्यानी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मनता पवित्र आत्म्या कातोली पवित्र सोबे भोक्तांचो एकार पात्रांचे भोगसणे कुडीचे जीवन पोण सासनाचे शिबीर आमेन आमचे बापा सोर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांणेर पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोण्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बायती मारी देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बायती मारी देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बागयती मारी देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन नियाळुया आमी आयच्या दिसा दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सुम्या जेजू ख्रिस्त जेत्सेमनीच्या मोळ्यांत मागणें करता आसतना आमच्या पातकां पासत रगत उमेलो आपल्या कश्टांची तयारी कशी जेजू मागणें करता आपल्या आकांतांत लेगून तो बापाची खुशी कर म्हूण मागता दयाल बापा आमच्या जिवितांत जिनसां बासांचे कश्ट आमचेर येतात आमच्या कश्टांनी आमच्या आकांतांनी तुजोच आदार आमकां दी वेगवेगळ्या ताळण्यांच्या पातकांचेर मागण्या वरवीं सोयत व्हरूंक आमकां उजवाड आनी बोल दी म्हूण मागता हांव आमचे बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बायती मारिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बायती मारी देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बायती मारी देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बायती मारिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बायती मारिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा
Ustoria mode tu sudoi ani sudoi tu so put Jesu. Maye di mare de bache maye amamamia nadir minotiko atani amcha morna cha velar amen. Naman marie kurpen bolole sorve sport chetayasa. Ustoria mode tu sudoi ani sudoi tu so put Jesu. Maye di mare de bache maye amamamia nadir minotiko atani amcha morna cha velar amen. Naman marie kurpen bolole sorve sport chetayasa. Ustoria mode tu sudoi ani sudoi tu so put Jesu. Maye di mare de bache maye amamamia nadir minotiko atani amcha morna cha velar amen. Naman marie kurpen bolole sorve sport chetayasa. Ustoria mode tu sudoi ani sudoi tu so put Jesu. Maye di mare de bache maye amamamia nadir minotiko atani amcha morna cha velar amen. Naman marie kurpen bolole sorve sport chetayasa. Ustoria mode tu sudoi ani sudoi tu so put Jesu. Maye di mare de bache maye amamamia nadir minotiko atani amcha morna cha velar amen. Moima bapak ani putak ani povitratmyan adi atani sodan sodan kal amen. Om Jai Jesu Ambo Sankani Varan Klaujan Niyam Kanvar Soklaut Myang Bokurun Sorgorozas Lolyang Sorgarvor. पिलाताच्या राजांगणांत सोमया जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी ताचेर चेर बोन मारले. जेजू आमचे सोडवणे पासत सगळ्या जिनसांचे कोश्ट सोसूंक तयार आसलो. दयाल बापा, तुज्या पुताक जायते कोश्ट आनी जिनसां तोरेनी केबडां केलोलीं सोसूंक तुवें निर्मिलें. आमच्याय जिवितांत कोश्ट येतात, आमचेर बोगलांटां घालतात वो आमचेर अन्याय जाता तेदना फावो ते पोरी सोसूंक आमकां बोल दी. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कोशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमः करे कृपेन बोलले सर्वे स्फूर्त जतायसा उस्त्रय मदे तु सुदो अनि सुदो स्वपुचेसु. भाग्यवंत मरे देवाचे मये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नांच्या वेलार मेन. नमः करे कृपेन बोलले सर्वे स्फूर्त जतायसा उस्त्रय मदे तु सुदो अनि सुदो स्वपुचेसु. भाग्यवंत मरे देवाचे मये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नांच्या वेलार मेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोषितायसा उस्त्रय मदे तु सुदो अनि सुदो स्वपुचेसु. भाग्यवंत मरी देवाचे मये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नांच्या वेलार मेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोषितायसा उस्त्रय मदे तु सुदो अनि सुदो स्वपुचेसु. भाग्यवंत मरी देवाचे मये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नांच्या वेलार मेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोषितायसा उस्त्रय मदे तु सुदो अनि सुदो स्वपुचेसु. भाग्यवंत मरी देवाचे मये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नांच्या वेलार मेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोषितायसा उस्त्रय मदे तु सुदो अनि सुदो स्वपुचेसु. भाग्यवंत मरी देवाचे मये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नांच्या वेलार मेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोषितायसा उस्त्रय मदे तु सुदो अनि सुदो स्वपुचेसु. भाग्यवंत मरी देवाचे मये अमा पापियां खातीर विनोती कोर
अतानी आमच्या मोन्नांच्या वेळार मेन नबान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोचेतायसा उस्त्रेमोदे तुसदो अरेसदो तुसो पोचेसु भगवंत मरी देवाचे माये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आतानी आमच्या मोन्नांच्या वेळार मेन नबान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोचेतायसा उस्त्रेमोदे तुसदो अरेसदो तुसो पोचेसु भगवंत मरी देवाचे माये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आतानी आमच्या मोन्नांच्या वेळार मेन नबान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोचेतायसा उस्त्रेमोदे तुसदो अरेसदो तुसो पोचेसु भगवंत मरी देवाचे माये अमा पापियां खातीर विनोती कोर आतानी आमच्या मोन्नांच्या वेळार मेन महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आदि आता सदा सदांकाल मेन ओमचा येशू आमका मोगोस एम्पनांतल्या उच्चांतल्या उच्चांतवार और सगळ्या आत्म्यांक बो करून चढचढो जसलल्यांक स्वर्गार भर सुमिया जेजूच्या मस्तकार कांठ्यांचो मुकूट घालो पिलाताक जेजूचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना तोरूय लोकांक भिवून तो ताचेर झेरबोन मारता आनी ताच्या माथ्यार कांठ्यांचो मुकूट घालता दयाल बापा मनशाचे बिडेक वो भिरांतीक लागून दुडवांचे आशेक लागून वो पदवी सोडून घेवचे आनी ती सांबाळचे खातीर आमच्या पेल्याक दूख दिवंक आमकां केदींच निर्मिनाका आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार सता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दीस पडटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाची माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाची माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू भाग्यती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर
आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमे नुमान मरिये कृपेन बोलोली सर्वे स्पोर्त शेताय आसा उस्तोऱ्या मदे तू सुदैव आनी सदैव तुजो पूज जेसू भगिनी मारिये देवाची माये आमा पापियां खातीर विनोदी कर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतानी सदां सदां काल आमे सुमिया जेजू क्रिस्त चोडलो कालवार दोंगरार आपल्या खांदार तो बारादी खुरीस घेवन आपलो खुरीस व्हरताना लेगून जेजू दुसऱ्यांचो हुस्को करता रोटोल्यांक बुजवण दिता दोयाल बापा ह्या दिसांनी हे मारेकार कोवीड पिडेन जायतीं आमचीं भावां भयणां कश्टवतात तांचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल तुजे काकलुतेन तांकां पिकोवणी फावो कर म्हूण आमी कालतिकायेन मागता तशेंच तांचो परामोस करतल्या तांच्या घरच्यांक तशेंच हॉस्पिटलांनी दोतोरांक नर्सींक आनी हेर वावुरतल्यांक तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आनी स्फुर्ती दी म्हूण मागता आमचे बाबा सोरीचे नांव पवित्र जावं तुजे राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशीं आमचीं पदकां भगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार मेळ्यांत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे सुदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मोन्नांच्या वेलार मेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणांच्या वेलार मेन नमान मारे कृपेन बोलले सर्वे स्पोजेता ऐसा उस्त्रे मदे तुसदो आनी सुदो तुसो पोचेसु भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर
आता आमच्या मरणांच्या वेळार आमेन महिमा बापा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या आदि आता सदा सदांकाल आमेन ओ मुच्या जेजू आमकां मगोस एम कोणांतल्या उच्यांतली आमकां निवार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक सरकार बर पांचवो मिस्तेक सुमिया जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुरसार दोगाचो रामोदे आनी आंकवार मारियेच्या दिश्टी मुखार आपल्या मोर्नांत लेगून जेजू बापाची खुशी करता आनी ताच्याच हातांत आपलो आत्मो सोंपून दिता दयाल बापा आमचें जिवीत तुज्याच हातांत आमी सोंपून दिता तूं आमकां आपयताय त्या वेळार जेजू भाशेन तुज्या हातांत आमचो आत्मो सोंपून दिवंक आमकां सदांच तयार दवर तशेंच मोगला बापा हे कोवीड पिडेक सांपडून जायतीं जाणां सोंपून गेल्यांत तांकां तुज्या राज्यांत घे म्हूण मागता आमचे बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातका मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरिये कृपेन भलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा अस्तुऱ्या मोदे तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन ओ मुझे
कपुति चेमाई तुस्के आम चेन शिवित अम्रोतानी बर्मसो आमी पोदेशी बेरिची बालका तुका उलो मत्ताओ या तुका चा कोनान सुस्कार सुडोन रुदोन करून माई तुका प्रत्ताओ आम चे दयाल शरातिनी तुची कपुति न दोरकाल तुकोन वाले अनि मोगाल दुलो पंकुआर मरिये या परदेसा उपरान तुसो पूजेसो अमका दगोई भगवंत बच्चे माये अमचे पसुन मात जिसुन बसैना ने अमका सगो समचा पाप सै बच्चा संकल्प पसोत अमचे बापा सुर्गिंचा तुझे नाव पवित्र साव तुझे राज समकायो तुझी कोशी सरकार सता तुझी संसारान जाव आमचो दीस पडटो ग्रास समका दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां तांणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार नमान मरये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर्त जताय आसा अस्तोऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदय तुजो पूज जेसू भाग्यंती मरये देवाचे माई आमा पापियां खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदां काल आमेन सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडेता तुका आवडेता आनी आयचे मीस भेटयता ते ओत्म्या आंतोनियो मारियानो कार्दोज आचे पासत तशी मिसान मागूंक लायला आपल्याचो 21वो वाडदीस म्हणून देवाक दिनवासता सेड्रीक फेर्नांडीस आपल्या काजाराच्या वार्शीक दिसा निमतीन देवाक दिनवासता विन्सी आनी फातिमा दाखोसता आमच्यो गोरसो आमच्यो मागणी मिसान दवरून मागतना उगड्यास तरी आमकां कोणे तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुज्या खातीर मागतलो पिडेन कसोतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज तेव्हा म्हाका धरून ही मिसाची भेट भेटूया आयच्या नव्यान समरंभतल्या मोनजोन आनी न्यू मोनजोन ह्या विभागाच्या दर एका कुटुंबाच्यो गरजो बापाक उबारुया हे कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सुख पिडेन आसलेल्यांक गुन्यादेवाची पेकोणी काळसा मतीन भिरांत घेवन येतल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण मेळो म्हणून मागुया आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार या जावया आनी जावं मागीर हांगासर मिसान वांटो घेतल्या युट्यूबाचेर हे मीस पळयतल्या तांचेय गरजो बापा म्हाका धरून ही मिसाची भेट भेटूया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आयज आमी कार्ब सायबनीचें 100वें समारंभता आयचो विशय जावन आसा काळजीदारपणान वावरुया जेजूचे गोवाय जावुया प्रितीच्या बाबा भयणीनो मनीस एक जुंवो न्हय तो समाजांत जियेता दर एका मनशाक दुसऱ्या मनशाची गरज पडटा मनीस कसो ह्या समाजांत जियेताना तो जायत्या प्रश्नाक सांपडटा हे प्रश्न म्हणल्यार अन्याय भ्रश्टाचार आदी हाका आमी काळजीदारपणान फुडो करूंक जाय तशेंच जेजूचें कार्य फुडें व्हरूंक
आमचे चुकलोल्यांक बोगसूंक आमची लानबिकाय मानदून घेवंकूय आमकां काळजीदारपण जाय. काळजीदारपण हें पवित्र आत्म्याच्या देण्या मदलें एक देणें. आमकां तें पवित्र स्नाना वरवीं फावो जालां. क्रिज्माच्या संस्कारा वरवीं तें आमकां अदीक बरतेन मेवलां. आमची सोर्गीची आवय एक काळजीदार अस्तोरी. आपल्या जिवितांतल्या कश्टाक तिणे काळजीदारपणान फुडो केलो. तर आमच्यांत आशिल्ल्या ह्या काळजीदारपणाच्या देण्याचो आमी वापर करून काळजीदारपणान वावरून जेजूचे गोवाय जावंक आमचे सोर्गीचे आवयचे विणोवनीन ह्या आयच्या सेवा धर्मांत आमकां कृपा मागुया. काळजीदारपणान जिवचे एक देणे, पूण जायते पावटी ते देणे आमी वापर करूंक ना. काळजीदारपणान फुडो करूंक ना वस्तू. काळजीदारपणांतल्यान स्वताक गोवाय दिवंक ना. हे खातीर देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागूंक मुडया. सरपदवेदार देव आमची काकूत करू. आमची पातकां बोगसून आमकां शास्त्रांच्या जिविताक पावू. आमेन. आमच्या सोर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनो जिवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या स्वयंभाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासांच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बासायलोली देणी आमी ओडकून पावल्या, ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव दवरिनासतना मानून घेता. आनी आमचो बाबाट आनी बरोसो तीर कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता शास्त्रांच्या शास्त्रां. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचो. आंतियोके आनी इकोनी तावन थोडे जुदेव आयले. पोरचे खुबडावून तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवून ताचे भोंवती एकटोवले. तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बाराबोर देर्बेक गेलो. देर्बे शारांत शिवो तो मान परगोटून जायते शीस केल्ल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी इकोनियेंतल्यान आंतियोकियेक परतले. तांणी शिसांक गोठाय दिली आनी भावार्थांत तीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सोरूंक जाय ते कोश्ट दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटालें. दोर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर तांणी विस्वास दवरलोलो त्या सोमियाचेर आदीन तांकां केलें. पिसिद्या प्रांतांतल्यान
ते पानफिलेक पावले पेरगा गांवांत देवाचें उतर पोरगोट्टोस ते आतालेक केले आनी थंय तावन तारवार बसून अंतियोकियेक पावले हाचे आदीं ह्याच शारांत तांणी सोंपयलोल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजोत मागून ताच्याच हातांत घाले हांगा पावतोच पवित्र सोबेक तांणी एकठांय केली आनी देवान आपणाक केल्लें तितल्यांची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तितलेंय बी तांकां सांगलें शिसा बाराबोर ते थंय जायतो काळ रावले देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो तुजे भक्त सर्वेस पोरा तुजे राजवटेची महिमा गाजूं आनीक पावट म्हणया तुजे सर्वेस पोरा तुजे राजवटेची महिमा गाजूं तुवें रोज लाय तें सोगलें तुका दिनवासूं सर्वेस पोरा तुजे भक्त तुजे वंदन करूं तुजे राजवटेची महिमा गाजूं आनी तुजी पदवी परगट करूं जाबा तुजे भक्त सर्वेस पोरा तुजे राजवटेची महिमा गाजूं अशें सगल्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत महिमा कोळीत जावं तुजें राज म्हणल्यार सासनाचें राज पिणकेचें पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता जाबाब तुजे राजवटेची महिमा गाजूं म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस पोराची वाकाणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रोचना स्तुती करूं सासना सासना जाबाब तुजे राजवटेची महिमा गाजूं सगळें उद्गाराक उबी रावया सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक आनी अशें आपले मोहिमेंत भितर सोरूंक हे सगले क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुआवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शु वर्तमान जेसून आपल्या शिसांक म्हणले शांती तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना तुमची काळसां उत्सांबळ वो बेजोड जावं न्हय हांव वेतां आनी हांव तुमचेशीं येतां अशें हांवें तुमकां म्हणलां देखून तुमी आयकलां तुमी म्हजो मोग केला जाल्यार हांव बापा सोवें वेतां म्हूण तुमी संतोश भरीत जातले आसले कित्याक बाप म्हज्याहून व्हडलो हें घडोवन आयले उपरांत तुमी विस्वास दवरच्या आतांच हें घडच्या आदीं हांवें तुमकां सांगलां आनी तुमच्या लागीन चड हांव उलोवचो ना ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो म्हजे वय ताका कसलीच पदवी ना
पण हांव बापाचो मोग करता आनी बापा फोर्मायला तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळून येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त. बापू भयणान एक वशीन जाता तुमकां काडची दारू काय वो ना पळय ना जबाब दिला आसतलो जाल्यार एक वशीन जाता. समज चलोन वयता आसतना एक सोरोप आहा मु समज थिंगा विकारी सोरोप पॉयझनस म्हणटाय तो वयता आसतना ताका हात लायन चोवपाना काडची दारू म्हणटरीच केसो वस्तींचात काय म्हणटले जाणा विकारे म्हणट हात लायलो जाल्यार तो घासमातो म्हूण बाबू भयणा न्हू काळजी दारपण एक पवित आत्म्याचो गूण आनी पावा काळजी दारपण पवित आत्म्याचो गूण जाल्ल्यान ह्याच काळजीदारपणान जिवंक आमकां आपयता. काळजीदारपणान जिवंक तर आमकां तर आपयता जाल्यार हें काळजीदारपण जिवोचें आसा. पवित आत्म्याच्या प्रेरणान हें तर काळजीदारपणान वावर करता जाल्यार देवाचो आशिर्वाद सदांच आसतलो. बाबू भयणीनो दोग जाण इश्ट आसले आनी दोग जाण इश्ट आसले तेन्ना एकलो वावर करतालो वावर धंदो करतालो आनी तो म्हणल्यार वस्तू करून विकपाचो खावपाच्यो वस्तू करून विकपाचो. पूण खावपाच्यो वस्तू करून विकतालो तेन्ना इल्ले सुबेज जोडून घेवन मातसो वस्तू ओलक्यो घालूंक लागलो तयार करून आनी वस्तू ओलक्यो घालूंक लागलो तेन्ना फूड एंड ड्रग्स हाचे रेड पडली. हाची रेड पडली तेन्ना फूड एंड ड्रग्सांचो दुसरो इश्ट आसलो तो वावर करतालो आनी तेन्ना ते पयले इश्टांचो आपल्याचे मातसो नाडबुदेन वावर करतालो ताणें ताका म्हणलें पळय तूं म्हजो इश्ट आनी म्हजो इश्ट म्हणटच ह्या हातूंतलो तूं म्हाका निवार रिपोर्ट आसा तो सारको दिनाका म्हज्या वतान तो रिपोर्ट दी कित्याक आमी भुरगेपणासान इश्ट आनी भुरगेपणासान इश्ट म्हणटच भुरगेपणाचो इश्ट म्हणटच कितें तरी फायदो जावंक जाय तूं भिये नाका तुका कितें दिवचें आसा तें हांव मागीर दितलो. आनी वस ताणें सांगली तेन्ना ताका हांणें दुसऱ्या इश्टान अशें म्हणलें यू मे बी माय फ्रेंड बट ट्रूथ इज माय ग्रेटर फ्रेंड तूं म्हजो इश्ट जायन पूण सत तुज्याकून व्हड इश्ट म्हजो. बाबू भयणां हें काळजीदारपण आमकां देवासानी येता आनी काळजीदारपण देवासान येता तेन्ना आमी फुडो करूंक आमकां वस्तूंक आदार दिता आनी भिरांत हें देंवचाराचें हातयार आमकां भियोयता आनी आमकां भियोयता तेन्ना आमकां ते वस्तूक फुडो करून आदार दिना. आमी पयलें वाचप आयज आयकलां काळजीदारपणान शिस्त वावर करताले एका जाग्या सावन दुसऱ्या जाग्यार देखून पावले जाल्यार जेजूची बरी खबर परगटाले आनी जेजूची बरी खबर परगटून काळजीदारपणान ताणें वावर केलो. काळजीदारपणान वावर केल्लो देखून आयज आमी क्रिस्तांव आसा कित्याक ते कोणाकूच भियोंक ना. दुसऱ्या वतान शिव वर्तमानान हेंच काळजीदारपण जिवंक जेजू आपयता हांव बापा सोवें वेता तुमी खुशाल जातले आसले म्हजी उडोवक आसलेली जाल्यार आनी हेंच आमकां तर देणें आमकां तर फावो करता जाल्यार काळजीदारपणान जो मनीस जियेता तो थोड्यो वस्तू करतलो. आनी आयज हे नोवेनाक नियाळ करतना आमकां आदारांत घेवया. पयले सुवातेर जो मनीस काळजीदार तो आपूण कितलो ओसोक्त आसा तो आपणाकूच सांगतलो. पूण काळजीदार न्हूय वयल्या वयर आसा जो काळजीदारपणान आपूण बिस्तो काळजीदार म्हूण दाखयता तो मागीर कित्याकूच बोली पडटा म्हज्या लागीं जाता वो ना तें पयलो पडना कितेंय सांगलें हय करता जातलें म्हज्या लागीन असल्यो वस्तू करून मागीर आपल्याचेंच निसणटन करता. जो काळजीदार तो जाणा
म्हज्या लागीन जाता वो ना. हांवें खूंय बदलूंक जाय आनी खूंय म्हज्यो वस्तूचो काळजीदारपणान वावर करूंक हांवें सोडून दिवंक जाय त्यो. एक सादें उदाहरण, मुखान तुकडे 50 किल तांदळां साकोबार जातलो, बरें जबाब दिला आसतलो, पूण तांदळां साकोबात आसतना हांवें तर म्हणलें जायनासतना हांव उबाता, मागीर कितें म्हणटलो, भेणां येयले, भेणान दुखले, भेणां काच जाले, ह्यो वस्तू म्हणटा. उबात आसतना पयलो खबर ना 50 किल कितू झोड तो. आनी हेच कारणान जो काळजीदारपणान वावर करता तो जाणा, आपूण देवा पासत तर वावर करता जाल्यार ह्यो वस्तू देवा पासत वावर करूंक उपकारनात्मा. आनी ह्यो देवा पासत उपकारूंक तर उपकारना म्हणून जाणा जाल्यार दुसरी वस्त करता, आपणाचेर आड आसलेल्यांक बोक्सणें दिता. आनी आपणाचेर आड आसलेल्यांक बोक्सणें दिता तेन्ना हेंच बोक्सण्याचें देणें काळजीदारपणान वावुरप्याचें. कित्याक सगळे जाण तुका बरें करतले अशें ना, सगळे जाण तुज्या फावरान आसतले अशें ना, तेन्ना बोक्सणें चड गरजेचें. आनी बोक्सणें चड गरजेचें जाल्ल्यान बोक्सणें दिवचें आनी बोक्सणें मागून घेवचें हें व्हडलें देणें. आनी बोक्सणें दिवचें आनी मागून घेवचें हें व्हडलें देणें जाल्ल्यान बोक्सण्यान आमकां जिवंक आमकां आपयता काळजीदारपण. आनी काळजीदारपणान वावर करूंक आमकां तर बोक्सणें दिवंक तर आपयता जाल्यार तिसरी गूण काळजीदारपणान जियेतल्याचो, देवाक जाय आनी मनशाक सोबता तेच वस्तू करता. आनी देवाक जाय आनी मनशाक सोबता त्योच वस्तू तर काळजीदारपणान वावर करतलो करता जाल्यार काळजीदारपणान जियेल्ले जाय त्या मनशांचें आमी उदाहरण पळयता. काळजीदारपणाक लागून मोरूंक देखून पडला तयार आसले ते, काळजीदारपणाक लागून इश्ट आसले ते दुस्मान देखून जाले हे आमी पळयता. काळजीदारपणाक लागून देवाच्या आदारान ओसोक्त आसलेले जैतिवन देखून जावंक पावले हे आमी पळयता. नाजाल्यार हे दिसांनी जाल्लें उदाहरण पळोवया. वेस्ट बेंगलाक सगळे म्हणटाले पाट आतां परत बीजेपी जिखतले म्हूण, काळजीदार असतरी ममता बॅनर्जी काळजीदारपणान फुडो केलो इलेक्शनाक. आनी काळजीदारपणान फुडो करून विजय कोणाक मेळ्ळो तो आमी जाणा. आमच्या जिवितांत सावन हेंच काळजीदारपण जिवंक तर आमकां देव तर आपयता जाल्यार काळजीदारपणांतल्यान ज्यो वस्तू तर केल्यो जाल्यार देवाक मानवता आनी मनशाक सोबता तर केल्यो जाल्यार फायद्याच्यो. पूण जो तर देवाक मानवना आनी मनशाचो फायद्याकूय पडना त्यो वस्तू तर केल्यो जाल्यार तुंय काळजीदारपण येना. सुरवातेक हांवें म्हणलेलें सोरबाक कोण हात लायतलो काय म्हणून काळजीदारपण दाखोव. आमी जाणा तो आमकां घास मारतलो म्हूण आमी आमच्या जिवितांत सावन पयस रावता. आनी एकाच म्हणटात जाण बाय काळजीदारपणान वावुरतल्याक मेळटा म्हज्या लागीन जाता वो ना तें करूं. आंकवार मरेच्या जिवितानूय ती काळजीदार वस्तुरी म्हणटात. लग्नाक दादल्यांक एक तंबू सेपरात आसलो, बायलांक एक तंबू सेपरात आसतालो. थंय ते एकामेका लागीन गजाल्यो करताले उलयताले. पूण मारिया जेजूशीन येवं ताच्या शिसां बुगले घेवन जेजूक सांगूं काळजीदार जाली आनी भितर सरली त्या तंबून. आनी जेजूक सांगले पुता तांकां सोरो ना. काळजीदार वस्तुरी ह्या खातीर जेजू खुर्सार आपल्याचो मोरूंक वेतालो तेन्ना खुर्साची वाट चलतालो तेन्ना बरोबर रावली. काळजीदार वस्तुरी ती जेजूच्या शिसांक ताणें एकठांय दवरले. तिणें काळजीदार वस्तुरी आयज पासून तिचें आसणें हांगा थंयसर आमी पळयता जाल्यार आमकांच हेच काळजीदारपणान वावरूंक ती आपयता, आमच्या जिविताची नोसोदणी करूंक ती आपयता. मारिया काळजीदार वस्तुरी जाली, काळजीदारपणान तिणें वावर केलो, काळजीदारपणान भाग्यवन झुजे फाटल्यान जेजूचो सांबाळ तिणें केलो. ह्यो सगळ्यो वस्तू मारियेन तर आपल्याच्या जिवितान केल्यो जाल्यार तीच पवित्र आत्म्याक उक्ती रावली, काळजीदारपणान वावुरली. म्हाका आनी तुका हेच काळजीदारपणान जिवंक आपयता.
काळजीदारपणान जियेता तो जाणा, आपूण कसली वाट चलता तो. काळजीदारपणान जियेतलो मनीस जाणा, आपूण करता तें देवा पासत करता म्हण. काळजीदारपणान वावुरपी मनीस जाणा, आपूण करता तें सगळ्यांच्या 10 जाणांच्या बरेपणा पासत म्हण. काळजीदारपणान जियेतलो मनीस जाणा, आपूण जें कितें करता तें समाजाच्या बरेपणा पासत म्हण. आनी काळजीदारपणान वावरतल्यान सगळे मानवता, कित्याक तो दुसऱ्यांची न्ही बिडा पडना. काळजीदारपणान वावुरपी मनीस सगळ्यांक मानवता, कित्याक तो देवाक जाय तसो जियेता. हांच देवाक जाय तसो जिवंक मारिया आमची सर्गीची आवयची येयली. देवाक मानवता तशी जिवंक ती आमकां तिच्या जोणेकल्या भुरग्याक आपयता. काळजीदारपणान जिवंक ती आमकां दर एका क्रिस्तांवाक आपयता. जाल्यार म्हजे सवेन आसलेलो काळजीदारपणाचो गूण हांवें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान समाजा मुखार दवरला, काय ह्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान दिल्लो हो गूण हांवें लिपोवन दवरला? उभी रावया. हे वेळार आमच्यो गोरसो, आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्मानी, पाद्रींनी आनी हेर मोटवाशी भाव भयणांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान धर्मा आड येतल्या अडचण्यांक काळजीदारपणान फुडो करूंक, संवसारान ते जेजूचे गवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या पोजेच्या फायद्याक पोटोल्यो सवलत्यो निर्माण करूंक पोजेच्या अडचण्यांक मुखार काळजीदारपणान झुजूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जायतीं आमची क्रिस्ती भावां भयणां जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक संवसारांत शिंपडल्यात. येतल्या अडचण्यांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आपल्या भावार्थान तीं जेजूक गवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी हांगासोर जमलोल्यांनी आमकां मेळटली शिकवण मनांत दवरून आमचे सरभोंवतणी आमी काळजीदारपणान वावरूंक जेजूची गवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. हे कोवीड पिडे आड झुजतल्या आमच्या वा भावा भयणांक, दोतोरांक, नर्सींक आनी हेर भावा भयणां जीं कश्टतल्या भावा भयणीची सेवा करतात तांकां आपलो वावर काळजीदारपणान फुडो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बापा मुखड, आमकां काळजीदार तूं करताय, कित्याक तुवें आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो केलां. हांच काळजीदारपणान भियेनासतना तुजे पासत आनी तुज्याच बरेपणा पासत वावरूंक आमकां आयतीं कर. तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन. आमी घेतला ताकाय आमी
मोचा बाबा भयणीनो हे आमचे बलिदान सोरपोत वेदा देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हण म्हाका बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केले तुजे पवित्र सभेक उपकारी काळसांत तुका ही देणी भोगता आनी जसो इतलो व्हडलो संतोश भोगूंक संवसारानूच तुवें तिका फावो केलाय तसो सर्गीचो उतरां व्हरतो प्रेमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्वर आतां उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्वराक पवित बापा सर्वकाळी आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण तुवें करून हें उत्तम काडा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो सारथी जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरना म्हूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासा सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार करसो पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या आपोवीत आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस कियात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासी कोरारचें हें रगत बातकांचें बोक्सणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबडताचो गूट बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले ते पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनः जॉनपणाचो बरो असो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे स्वागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तूं पोडचोळीत मुखां मोडपळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माई सांगा ती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दोन भुतान सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच येसू वरवीं त्याच येसू सांगता त्याच येसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासनांच्या सासनां आमेन. आमच्या सोडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीचे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य कायम, तुझी खुशी स्वर्गात सदा, तुझी संसारात जावं. आमचो दीस पोटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां, तुजी आमची पदकां बस, आनी आमकां ताळेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताचे येणेक आमी परमेश्वरान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दोरमुता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाची दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो चियेतान राज ओड चलयता सासनांच्या सासनां आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर, देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर, देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा, ती शेळेचे शेवणांक आपयला ती आमी सुभागी. सुमिया तुवे मोशे भितर येवचे म्हाका पावना, पूण तुजे एकाद सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू भोव पवित संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव ओदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोळीत मास रगत मोच्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तोरी मोच्या कालसांत ये म्हूण मागतां. मोच्या कालजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बोमो काड बापा, तुज्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिसकाल. पासकांचे समारंभेन तुज्या सासीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नवी जिवन भरलें. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्या जेजूच्या कुडी रगतान दिसान दीस पोस अशें पुनर्जिवनपणान आत्म्या कुडी सयन जेजू बरोबर महिमेवंत कर क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. ह्या नोवेनाची मांडावड करतल्या मॉन्सॉन आनी न्यू मॉन्सॉन ह्या विभागांची येतल्या बाबा भयणां आमचे दिनवास. सर्वेस्वो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतले कोवीड पिडाक नपयत जावंक मागणें. सर्गीच्या बापा
सर्गिंच्या बापा आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर सोर पदवेदार आणि काकुरसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान संसारातली मारेकार कोविड पिडा दुवनकार आणि पवित्र आत्म्याच्या उच्यान तिचो व्हायरस उलपावन उडय बो काकलूटसार बापा कोविड पिडे सांपडून कोस्टवतल्या आमच्या बा भयणाचे तुझी दयाळ लिस्ट गार आणि तुझ्या पदवेदार मोजोती हे मारेकार पिडे इलास मेळोसो तो आमकां गुणांक पडूं पिडेस्तांक पेकोणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा कोत्तल्यांची राखण कोर आनी आमकां सोगल्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारे गोपान आमी आश्रय सोदता आमकां सांडू नाका हे आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं तशी आमची पातका मगोस आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बलोले सर्वेस पो तुजे तें सावस्त्र्या मरे तूं सदोय आनी सदोवीत जो पोच येजो भागेंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आणि आता आणि सदा सदा काल आमेन